जेरेमियास 20वो आविसो. पाशूर नावाचो यादनीक इमेराचो पूत सर्वेस्पराच्या मंदिराचो कारभारी आसलो. ताणें जेरेमियासाक हें बाकीत करतना आयकल्लो. तेन्ना पाशुरान जेरेमियासाक फटके मारूंक आनी सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या बेंजामिनाच्या उंचल्या दारवंट्या लागीं ताका खोडे घालूंक लायले. दुसऱ्या दिसा पाशुरान जेरेमियासाचे खोडे काडूंक लायले. तेन्ना जेरेमियासान ताका म्हळें, तुका पाशूर म्हूण नांव आसलें, तें बदलून सगल्या वाटांनी कांपेरो अशें सर्वेस्पोर तुका नांव घालता. तर सर्वेस्पोर अशें सांगता, हांव तुका आनी सगल्या तुज्या इश्ट मित्रांक कांपेऱ्याच्या ताब्यान करतलो. ते तुज्या दुस्मानाचे तोरवारीन पडटले. हें तूं तुज्याच खाशा दोळ्यांनी देखतलोय. जुदाच्या सगल्या लोकांकूय बाबिलोनियाच्या राजाच्या ताब्यांत करतलो. तो तांकां कैदी करून बाबिलोनियेक व्हरतलो आनी तोरवारीन तांचो जीव काडटलो. त्या भायर ह्या शाराची सगळी दौलत, सगळी जमा केल्ली गिरेस्काय, जुदाच्या राजाची सगळीं भांडारां तांच्या दुस्मानाच्या ताब्यान करतलो. हें सगळें लुटीचो माल करून ते बाबिलोनियेक व्हरतले. आनी तुका पाशूर आनी तुज्या आख्या घोराब्याक कैदी करून बाबिलोनियेक व्हरतले. थंय तूं मरतलोय आनी थंय तुका पुरतले. तुका आनी जांकां तुवें फुटकिरीं बाकितां केल्लीं तांकांय तशेंच घडटलें. जेरेमियास सर्वेस्पराक शीण करता. सर्वेस्परा, तुवें म्हाका फसयलोय आनी हांव फटवलो. तूं म्हजें वन बोलीस देखून तुवें म्हजेर जैत व्हेलें. दीसभर हांव केण्ण्याचो माल जाला. सगळीं म्हज्यो मस्कऱ्यो करतात. हांव उलोवंक लागता तितलेय पावटी जुलूम आनी निसंटन अशें हांवें आड्डोन परगट करचें पडटा. सर्वेस्पराचें उतर दीसभर म्हाका अखमान आनी केण्ण्यो भोगपाचें कारण जालां. हांव अशें चिंततालों, हांव ताचो उगडास पर्यान काडचो ना. ताच्या नांवान हांव आनीक उलोवचोच ना. पूण तेन्ना म्हज्या हड्ड्यांत उजो पेटला आनी तो म्हज्या हाडांनी पुर्यान रिगला म्हूण दिसो. ताका दोमावून दोमावून म्हाका पुरो जालें, पूण ताका दोमावूंक म्हज्यान जालें ना. सगळ्याच वाटांनी कांपेरो ताचेर आरोप करतात. ताचेर आरोप करुया अशें म्हणून सगळीं म्हज्यो मस्कऱ्यो करतात आनी गुणगुणटात तें म्हाका आयकूं येता. इश्टागतीन म्हजे लागीं भोंवताले ते पुर्यान म्हजें पाड जातलें म्हूण रावतात. ते म्हणटात, घडये ताका आमी चुकींत सांपडायतल्या, मागीर ताका आमच्यान धरूंक जातलें आनी तेन्ना ताचो आमी सूड घेवचो. पूण तूं सर्वेस्परा एका बळवंत विरा सारको म्हजे कुशीक उबो आसाय. म्हजेर आड आसात ते आदळोन पडटले आनी हारवतले. आपलें सगळें फिसकटलें म्हूण लोजेक सांपडटले. सदांकाळ तोंकपाची विसरूं नजो तसली तांची लॉज जातली. तूं सरसक्तीवंत सर्वेस्परा, नियाय नितीन मनशाक तपासून काडटाय. मनांत आनी काळजांत कितें आसा तें तूं बरो वळखताय. म्हज्या दुस्मानाचो सूड घेताय म्हूण म्हाका पळोवंक दी, कित्याक म्हजो जीव हांवें तुज्या हातांत सोडला. सर्वेस्पराक गायोना करात, सर्वेस्पराची स्तुती करात, कित्याक जुलूम भोगतल्या ह्या दुर्बळाचो जीव खोट्या मनशांच्या ताब्यांतलो ताणें सोडयलो. हांव जल्मा आयलां त्या दिसाचेर शिराप घालतां. म्हजे आवयन म्हाका जल्म दिलो त्या दिसाचेर आशिर्वाद पडूं नये.
तुका भुरगो जल्मला, तुका पूत जाला अशें म्हणून म्हज्या बापायक खबर हाडली आनी खुशाल बरीत केलो त्या मनशाचेर श्राप घालता. दोया धरी नासतना सर्वेस्परान नाटक केली त्या नगरा सारको हो मनीस जावं. सकाळी झूज पावता म्हूण भिरांत घालपी आरोड आनी दोनपारां लढायेचो बोभाळ ताच्या कानार पडूं. कित्याक ताणें म्हज्या आवयच्या कुसव्यांतूच म्हजो जीव काडूंक ना. अशें केल्लें तर म्हजी आवय म्हजो फोण जातली आसली आनी तिचो कुसवो सदांकाल गर्भान सुजलेलो उरतलो आसलो. कित्याक म्हूण हांव कुसव्यांतलो भायर सरलों फकत कश्ट आनी दूख भोगूंक आनी लजेन म्हजें जिवीत सोंपूंक. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.